खाली वयचे ह्याच्यात 100 रुपये 2 वांटी सुंगट गेला सुंगट गेला म्हण तरी मग तू आंबे म्हळ्या भारी मग आता रूप पडेल का की म्हाका जिवान जीव की तुझ्या म्हणून म्हाका कळना आंबे मग नाही पाहिजे आणि जेवतो वयना पातोर मान पाठ परायक पानगड त्याला एक करता हांव सोडटा बरो पातोर दोन आंबे येतात पळया चुकलो आता असं कोणाक ना पहिले बसून याचून आपण दाखवून गाडी करू का दुसरं जाग ना अंडाची अण्णाची बास आहे ना मागची जाऊन पडला अंडाची जाय आणि आंबे रुचना की तकतकची पळेते राहू आंब खाता आवड आंब जाय पैसा मी स्टार्ट यायला घेते 1 घंट्यामध्ये इकरा आणि करत असं सवश आम्ही अरे बाबा अरे मणिके करतात अरे निघला मग शर्ट कोण गेल रे मणिके करतात हा किती गेल रे तू किती जाऊन येते आपल्याला कोणा सुट्टी असं रे तो येईल कोण मग जाता कोण रे करून येईन जाते कोण रे माग बेगीन चालवा सावकर बाबा कोणासून रे तो येईल कोण रे तो येईल कोण रे तो ड्रायव्हर अण्णाची तिला किती कसलं बांधलीट रे अरे ते किती सांगता म्हाका मग तुगे आंबे म्हळ्यार बारीक मोगात पूण हे पातोर मान पाटले परा काय झाड पडून आंब्यावर का मारलो पातोर वचून तेगे गांठ लागलो ती बानगड मागेली काय दुसऱ्यान न्हू दास दिलो तुवेंच तो अण्णाची वय बरें जालें आतां सांग कर म्हाका तुगे स्टोरी हांव आज एंड करोडी वाट पळयत आसतलो अण्णाची आज तुक सोदून हांग येतालो तुक बी मागीर राग ना म्हाका बेगीन ते कोळशेच बेगीन राग येता तुका सोडला अण्णाची अण्णा अंकल खंय गेलो कोण रे खंय गेलो तो आंबे हरपाचो तेगे अर्धी शर्ट मागीर हाती आसा अर्धी शर्ट तुमगे घरा भितर इकलो पळयला आमगे घरा भितर तुमगे घरा भितर अर्धी शर्ट पळय हातीर आसा घर आत्ता धरलेला नाही ताका तुमगे घर भितर इकलो तो आता ते फोट जाऊ रोड शर्ट मॅचिंग कोणाक म्हूण कळटे ना काय मॅच जाते ना मागीर बी मॅच जाते ना अंकल तुमगे घरा भितर इकलो हांवें पळयला दोळे हात मात्र तूं आनी बाप तुला वचनाका तूं सोदतो पळयली तो मनीस हांगाच लागींच आसा खंय मुद्दे आसली तो एकलो भितर वट्यार रिगल गॅनीक ना एकलो चिला भितर रिगून आसा चिला भितर आनी विकता तुमगेर खंय आसता चिल आनी एकलो चिला भायर आसा चिला भायर बी उरतात लोक खंय कितें रे बाबू जोड आसता गे चिल हेन खंयची चिला हरगल तो खंयची चिला हरगल रे तो खंयची चिला हरगल रे तो खंयची चिला हरगल रे तो वाच्य बाबा एक पेत्या देतो मागेल सगळं संसार काढून काढलो ग्रुप फोटो काढता असताना म्हाका याचे लोक त्रास दिलेला ताणी काढलो रे इथं म्हळे म्हाका पेत म्हळे अण्णाची जाय ह्या पेत्या लागलो रे